स्तोत्रां 62 देवा भायर विस्वास ना. देवा भायर शांती ना म्हज्या otmeak. तो एकलोच म्हजी राखोण कोत्ता. एकलोच तो म्हजें खोडप. तो म्हजो किल्लो. हांव kodinch halcho ना. कितले पावटी तुमी म्हज्या आंगार पडटल्यात. लोकलोले वोंती पोरी कुंचलून लागलोल्या दुर्गावरी हांव जालां. केन्ना पर्यान म्हाका तुमी मोडून उडोवंक सोदतल्यात. म्हज्या उंचल्या स्थाना वयलो म्हाका निकलावन उडोवंक हो एकूच तांचो मतलोब. लोकांक फटोवंक हीच तांची मर्जी. तोंडान उच्चारतात आशिर्वाद पूण काळजांत घालतात शिराप. तूं म्हज्या otmeak देवाच्या गोपांत शांत राव. तो एकलोच म्हजो भोरमासो. एकलोच तो म्हजें खोडप, म्हजो तारूक. तो म्हजो किल्लो. हांव kodinch halcho ना. देवा सोवें आसा म्हजी सोडवण. म्हजी व्हडवीक एकलोच तो म्हजें खोडप. ताचेर हांव थीर रावतां. देवाच्या गोपांत म्हाका आसरो मेळटा. म्हजे पोरजे सदांच ताचेर विस्वास दवर. सगळे तुजे काळजाचे हुस्के ताच्या काळजांत घाल. कित्याक देव एकलोच आमचें शेरोण. चालतो लोक म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक आनी व्हडले मनीस सगळे लोटीक. तागडेर घाल्ल्यार ते उंच चडटात. वाऱ्याचे फुंकी परस उणें तांचें वजन. जुलुमाचेर पातयेवन चलूं नाका. लुटीचेर पोखळ विस्वास ठेवूं नाका. गिरेस्तकाय तुजी कितलीय वाडों तुजें कालीज दुडवाचेर दवरूं नाका. देवान एक सांगून दवरलां तेंच हांवें पोत्तून आयकलां. सगली पदवी देवाचीच आनी तूंच दोनया दोयाल मोगाल. जोन एकल्याच्या कोन्या पोरमोणें तूंच मनशांक मजुरी दिताय. देवाचें उतर हें.